नमस्कार. आमी वारंवार सांगपा नाका आमी खंय आसा ते. आयज 36 जो 36 दीस आसा, 36 आंकडो म्हणटा तो आंकडोय सरकाराक म्हाग पडपा आसा. ह्या 36 दिसा आमी आसा मिराबागांक, आनी मिराबागांक जर पळयत जाल्यार बंदाऱ्या लागून वेगळे वेगळे तर्क वितर्क काडपाक येता. आनी सरकाराचे एक असो मोठो प्रेस पडलेलो आसा, करप तर कितें करप, उडी मारल्यार मरता आनी उडी मारना येयला मरता, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा तेंची. आनीक ह्या हितूंतल्यान आयज मिराबाग कितें तरी घट जायत गेल्ले आसा. आमी म्हणटात लोकांचें लक्ष जें आसा किंवा गोंयभर किंवा आख्खे वर्ल्डाक जे लंडना साकून सुद्दां फोन येताले की हे 4 भगत सिंग कोण काय म्हण. हे भगत सिंग हांगा आसा, एक आपा आनी दुसरो सागर आनी तिसरो आसा आमचो उपेंद्र. हेच ते भगत सिंग जे आसा जेंकां उपाधी मेळ्ळी, जे 4 जाण आनी उमेश अशे 4 जाण एसेंब्लीक गेले आनी आपलो आवाज, जो गांवचो आवाज, जो गांव वाचोवपाचो आवाज, जो देवस्थान वाचोवपाचो आवाज आनी एकंदरीत गोंय वाचोवपाचो आवाज हो विधानसभेक पावलो. हरशीं पळयतात मोर्चा गेलो जाल्यार गेटीर आडयता, पूण हांकां हे खरेंच हे भगत सिंगाक वालोर की हे थेट जे अशें म्हणटात की एसेंब्लीक पावले आनी आपलो आवाज हो सरकाराच्या कानार घातलो. तेणें सीएम पळयला कशे पद्दतीन चाळवलो तो, आनी सभापती कशे पद्दतीन हे सगळे लुप्त जे आसा आनंद घेतालो. आमी आपा आसा, आपा वयता. आपा आयज 36 दिवस आसा. आपा खूब पयलें, खूब एज्युटेशन पळयलें आमी. नायलॉन 66 पळयलें, चिमलांक पळयलें आनी तुमगेलें पळयतात, गोंय पळयतात. आपा ह्या सगळे हितूंतल्यान आयज जर पळयत जाल्यार खरोखरच अधिकारान उलोवपाची लोकांक हांगा आयज फ्रिडम आसा काय कितें? ना. जर फ्रिडम आसली जाल्यार लोक तेंच्या ऑफिसां हांव तांकां सांगून हो प्रश्न सुटाव करता आसले. जेन्ना लोकांक दिसलें हे आमचो आवाज सरकारा पर्यंत पावना, तेन्ना आज ही चळवळी बी आतां जाली की ना अशी आमी आतां म्हाजी हेजी वर्साचे हेजे प्रमाणे केन्ना आमी आयकना केन्ना अशी चळवळी जाताल्यो. एक फीश तेंगेले नुस्तेकाराले जाताले, स्टुडंट्सांचे अशें जाताले, तो तितले पुरते एक जातालो. पूण हें आतां पळोवपाक गेल्यार हें आतां गोंयभर सगळे कोणशे आनी गांवांनी आतां ह्यो चळवळी जावपाक लागल्या. भयानक वातावरण तयार जाले कडेन आसा. आतां म्हाका अशी एक दुबाव मारपाक लागला आनी एक संकेत एक मेळ्ळो असो की म्हाका दिसता ही सगळी जी आतां एक आंदोलन जी आतां गोंयभर चलता ती भोवतेक म्हाका दिसता एक प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची शक्यता अशी आनी अशें वातावरण तयार जावपाक लागला. ती एक भीती आसा. तेजे पयलीं त्या सरकारान हेची जाणीव करून घेवची आनी हे लोकांचे जे पळय प्रश्न आसा तेंचो सुटाव करचो अशें म्हाका दिसता. तुमी संकेत म्हणल्या नंतर कळटा की सगळे जर एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले, आयज सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना, आनी एक कडेन येयले जाल्यार भिवपाची गरज आसा काय कितें सरकाराक? तशें पळोवपाक गेल्यार सगळे एक कडेन येवपाचे येतले आनी भितर म्हणलें जाल्यार आमकां 4 जाण जे आमी तेन्ना एसेंब्लीक गेले आनी 4 जाणांचो आवाज केलो तेन्ना आमचो सीएम बाबाचो हावभाव पळयल्यार तेन्नाच भियेलो असो दिसलो तो म्हाका दिसता. आनी स्वता भिवपाची गरज, स्वता भिवपाचें आनी स्वता भिवन घेतलेशें तशें वातावरण जालें बी तशें. आनी जे सगळे जर उठले जाल्यार तेजो कितें परिणाम जाता ते तांकां आमी खबर आसा. आपा आमी पळयतात की तुवें वयाची तुजी मर्यादा जी आसा किंवा आतां म्हगे यूथ आसा, सागर आसा, उपेंद्र आसा, आमी पळयतात तेंची रगत खंय तरी सळसळटा. आपा हें जेन्ना बंदार म्हणलो तुजी रगताचें कितें जालां? जेन्ना बंदार म्हणून जी तेंची परिस्थिती जाली तीच म्हाजी बी परिस्थिती आसा. पूण तरी आसतना कितें आसा सामकें रगत सळसळ म्हणून सामकी मर्यादा ओलांडूंक मेळना. कित्याक हो आतां 2 जाण सरकार आनी आमचो मदीं लोकांचो मदीं आमी संवाद सादपाचो एक प्लॅटफॉर्म आसा. तो सांबाळून करचो पडटा, राखचो पडटा. कित्याक मागीर सरकाराक बी खटकता जेन्ना मागीर कांय फायनल डिसिजन जावपाचे जेन्ना विशय आसता तेन्ना मातशें ते ताणून धरता उडोवपाचें आनी ताणें केलांय बी तें केलांय बी तें. पूण आतां आमी अशी एक आमचो निर्णय घेवपाची आमी तयार केला. पयर आमी एक प्रेजेंटेशन तें सांगलेलें 2 दिसाचें. तेजे नंतर सीएमा कडेन आमगेले संवाद जाले नंतर तांकां आमी तेणें 2 दीस मागले नंतर ते 2 दीस दिल्यात. तेजे नंतर फुडलें जें आसतलें तें एक भयानक पद्दतीचें एक आंदोलनाचो मार्ग आसतलो तो सांगले कडेन आसा. तर तांकां तें खरपण करून घेवपा जाय जाल्यार तेणें रावचें, निर्णय दिवपाक उशीर करता आनी रावचें तेणें, आमकां कांय हरकत ना. पूण तेजे नंतर जें जातलें पळय तो प्रश्न तेंचोच प्रश्न हेरणीचेर येतलो, सरकाराच वाऱ्यार सुट्टले आनी तेंचोच बॅलन्स येतलो, इतलें भंय दिसता म्हाका. आमचे बरोबर आमी भगत सिंगा फुडें मुद्दम मेळया. आमी पळयताले की सागर म्हणटा खंय तरी बिजनेस आनी सागर आसतालो आनी खंयच तेगे आमी हें पळयना. सागर तूं जेन्ना एसेंब्ली भितर सरलो कितें विचार तकलेक घेवन गेल्लो? सांगपा म्हळ्यार कशें विचार कांयच नासलो. आमी टोटल ब्लँक आसले. थंय जेन्ना गेल्ले तेन्ना आमकां कांयच खबर ना आनी आमी कितें करतले तेंय आमकां खबर ना सांगपाचें म्हणल्यार. सगळें घुस्पोन दवरलेलें आनी आमकां अशें आसलेलें की आमी भितर पावतले काय ना होय विशय आसलो. पूण ते हितून आमी थंय भितर पावले.
भितर जेन्ना पावले न्ही तेन्ना आमी अशें एक एक तराची एनर्जी भितर आमची येयली आनी ते टायमार कितें जालें पळय न्हू तें आमकांच खबर ना आनी तें घडलें. जें घडलें तें बऱ्या खातीर घडलें, इतिहासान नोंद जावपाचें घडलें. आनी तुमची सुद्दां भुरगीं याद करतलीं की आमचो बापूय जो आसलो भितर वचोन तेणी भगत सिंगा सारको करामत करून दाखयल्ली. आमी पळयतात तुमचो हांगा कार्यामळ देव आसा, जो जागृत देव आसा, उलयतना सुद्दां आंगार काटे येता. आनी तुमी हांगा घराणें म्हणलें आसा, सगळें केलें आसा. आयज जें तुमी कितें लढटा त्या देवाच्या आशिर्वादान लढटा, कारण तो आशिर्वाद जर ना तुमी तें शक्य तुमकां ना, अशी परिस्थिती आसा. आयज जे कोण तुमकां सपोर्ट करपाक येना, जें कितें षडयंत्र आसता तांकां कितें देवा कडेन मागता तूं, कशी बुद्ध घालपाक? ना पूण हांव देवा कडेन एकूच मागता की हो जो आमगे कार्यामळे म्हारो आसा पळय न्हू, आतां डे वनाच्यान जें पळय आमी तेजे कडेन मागोन जें आमी फुडें सरला न्हू, जें पळय आमी काम केलां तितून आमकां यश मेळ्ळां. आनी हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आतां जे पळय आमचे वांगडा इतली लोक आसा न्हू हेंकां सगळ्यांक देवानूच हाडल्या. आनी जे कोण आतां पळय उरल्या येवपाचे, जे कितें म्हणटा ते साणून खंय तरी फाटीं पडल्या, तांकां देव तांकांय बुद्धी दितलो आनी आमची फुडें हाडटलो. आनी तांकां कितें आसा तेणी जर चूक केल्या न्हू तेंचे कडल्यान चुकूय मागून घेतलो. हें तुका सांगता. एक म्हळ्यार परिणाम असो, म्हळ्यार एक समज लोकां भितर आसलो की सागर आनी उपेंद्र जो आसा तो कट्टर किंवा आपा आसा, हो कट्टर एक राजकारणाचे मनीस जाल्ले आनी खंय तरी फाटीं फुडें जाता. आयज ते लोक आमचे कडेन जेन्ना उलयता आपा किंवा सागर किंवा उपेंद्र हे थेट उलोवपाक लागले म्हणून. आनी अशें आसतना तुमकां कितें दिसता सपोर्ट हो उलयता आसतना सुद्दां कसो मेळटा तुमकां? ना कशें आसलें पळय, हें जेन्ना आमी हो प्रोटेस्ट चालू केलो तेन्ना कशें आहा सुरवातीक कशें आसा आमकां लोकांचो विश्वास जिखपाक जाय आसलो. हे आमगेली फुल्ल तेजेर आमी चड लक्ष दवरलेलें. पळय कितें आसा, कोणाचेर आरोप करपाक सोंपें, तें केन्नाय करूं शकता आमी. पूण हें आमी आमगेलें मेन हें कितें, आमकां हो लोकांक सगळ्यांक एकटेन हाडून हो बंधारा कितें आहा म्हणटा तो कॅन्सल करून हांगच्यान उडोवपाक जातलो. तेका लागून आमी आजून पर्यंत कोणाचेर आरोप करूं नासले. आनी टायम जर येयलो न्हू जाल्यार तेंय सांगता आमी खंयच्या लेवला वचोन कोणाचेर आरोप करपाचे आमी तें करतले. बरोबर. आतां आमी पळयतात, तुमी सुद्दां पळयतात, तुवेंच म्हणलें आसा की ज्वारीचें उदक कितलें बरें दिसता. आनीक वारो जसो मारता तो निसर्ग जशी आसा, मागीर एक मिराबाग जो गांव आसा तो फुलोवन वयता आनी एक निसर्गान नटलेलो असो तुमचो गांव. आयज जर तुमी सांबाळना फाल्यां पिळगे कितें दितले, फाल्यां तुमकां तुमची भुरगीं विचारतली तुमी कितें केलें गांवांत. हेजे खातीर तुमी लढो आसा काय कितें? बरोबर. आयका, ही जी आतां जुवारी नदी आहा पळय न्हू हेजी हें आमकां खबर आहा. कित्याक आमी जेन्ना 94 जेन्ना हे टायमार हे दिसांनी जेन्ना सुटी पडटाली आमी हेच न्हंयक आमी न्हांवपा येताले तेन्ना खुबशे भुरगे तांकां खबर आसतलें जे आमचे बरोबरचे भुरगे आसा, आमी हे न्हंयक हालतड पडतड मारताले. जे खुबशे आमगेले हांगा सगळे आमी हांगा खेळून आमी दीस उडयताले. अशें आसलें. एक आवय बद्दल खूब आमकां अभिमान आसा, खूब अभिमान आसा. आनी ही जेन्ना जी आमची आवय आसा तेजी तुमी आमी 2 कुडकी करता सोदतात जाल्यार आमी कशें रावतले? आनी एक सांगपाक सोदतां, पयर आमी सीएमा सुद्दां मेळपाक गेले. सीएमा कडेन आमी हेंच मांडलां की जी परिस्थिती हांगची जी आसा जमिनी वयली परिस्थिती ही सीएमा कडेन आजून पर्यंत कोणेंच मांडली ना. तांकां खबरूच नासलें. जेन्ना आमी सीएमाक जेन्ना हें सांगलें की बाबा अशें अशें हांगची जी परिस्थिती आसा तुमकां सांगता तेन्ना तुमी तें समजून घे. आनी खरेंच म्हाका जाल्यार दिसलें की हें सीएमान समजून घेतलें आनी तो विचार करून हेजो सारको निर्णय दितलो हें आमकां विश्वास आसा. शेवटाक जर पळयत दिसता थंड, पूण जेन्ना वादळ जेन्ना चाळवता तेन्ना आक्रमक भुमिका जी आसा ती आक्रमक भुमिका घेवपाचें काम जर कोण करीत जाल्यार उपेंद्र करता. कारण परच्या मिटिंगेक पयलें आनीक आमी तेजो अवतार जो आसा आपा जो आसा तो थंड आसा, सागर बी आक्रमक आसा, पूण उपेंद्र तेंच्याकय मोठो आक्रमक आसा अशें दिसना जालें. उपेंद्र बाब, एकंदरीत आमी पळयतात की तुमी सगळे घरदार सोडून अशें सगळें आसा, बायलो भुरगीं आसा त्यो सुद्दां तुमकां सगळ्या गाळे मारता आसतल्यो आनीक टायम मेळना म्हणून. तर तुमी गांवा खातीर जें करता पळय हें मोटें कार्य आसा. आवयक तुमची वाचोवपाक म्हणल्यार आमची जुवारी आनी ह्या जुवारीचे हाय टायड लो टायडाचे हो बंधारो शक्य आसा. आमी काय इंजिनियर न्हू, पूण इंजिनियरांक कळपाक जाय हो शक्य आसा. तुजी मतां कितें? पळय कशें आसा, आतां 2 वर्सां पयलीं जेन्ना हो बंधारो म्हणटा कितें येयलो तेन्ना आमकां हेजेर कांयच स्टडी नाशिल्ली. थोडे म्हणटाले, थोडे आपल्या स्वता फायद्या लागून म्हणटाले ना अशें आसा तशें आसा, इतली जॉब मेळटलें अशें करून लोकांक पिश्यां काडटाले, मिसगायड करताले. जेन्ना आमी हेजेर स्टडी केलें, जेन्ना हो बंधारो म्हणटा कितें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा सगळे फोट खबरी म्हणून ह्यो आनी सगळें हें लोकांक मिसगायड करपाचें हें म्हणून. सो मागीर कशें जालें, आमकांय दिसलें कित्याक पळय आमी समज ओगी रावले जाल्यार लोक बाळे आमकां सगळे त्रासां पडटले. आमी केन्ना गव्हर्मेंटाचे खंयचे प्रोजेक्ट येयले कितें आसा ते रस्ते आसूं केन्ना ओपोज केलें ना. वयल्यान आमी पर्सनल बसून आमी आमचे तर्फे सपोर्ट केले कडेन आसा. पूण हो जो प्रोजेक्ट जेन्ना येयलो तेन्ना आमकां तें कांय खबर नाशिल्लें. पूण जेन्ना समजलें तेन्ना आमी लोकांक पटोवन दिलें. आमी हेजेर स्टार्टिंगच्यान ओपोज आशिल्लो, बंधाऱ्याक आमी सगळे गांव ओपोज आशिल्लो. पूण एक्चुअली कित्याक बेश्टें ओपोज केलें म्हण जायना, तितून स्टडी आसपाक जाय बाबा कित्याक हें ओपोज करपाचो हें तें. सो तेन्ना आमी जेन्ना लोकां कडेन मांडलें तेन्ना लोकांनी आमचे विश्वास दवरलो आनी लोकांक तें पटलें
ताका लागून आमी मुखार सरले हें कितें आसा कितें ना तें लोकांक सांगलें आनी लोकांनी बीन तें लोकांक समजून घेतलें कळ्ळें कित्याक हो बंदार म्हणटा हांगा आयुश्यांत केन्ना जावंकूच शकना हांगा आनी जावचोय ना त्या पांडवान हेजे पयलीं तेच बांद बांदलो ते बसून बांदूं पावलें ना जाल्यार गोवोरमेंट कशें बांदतलें सो कशें आसा आमी काल सांगला म्हणटा तशें आमी सीएमाक रिक्वेस्ट केले कडेन आहा सीएमा आमी पटोवन दिला आनी आमी तेगेलेच मनीस हेंय तेका खबर आसा हांगा कशेंच कितें आसा रे वाठारांत कशें कितें आसता तें खबर आसा आनी तो म्हाका जाल्यार दिसता आनी होप आसा की तो हेजेर निर्णय घेतलोच आनी मुखार आमकां न्याय दितलो सागर ओपेन आमी आनी एक पळयलें की अशे रुमर्स तयार केल्ले की मिटींग जावतना लोक येवचना आनी कांय जावचना आनी पयली खुर्ची घेवन बसले कांय राजकारणी जे आसा पयली खुर्ची घेवन बसले आनी तुमी जेन्ना अशें म्हणटात की डॉक्युमेंट वायज तुमी जेन्ना प्रश्न करताले तुमी सगळे आपास तुमी सगळे आसले तेन्ना खंय तरी एक WRD हो फेल ठरलो एक्सपोज जालो आनी एक्सपोज जाता आसतना तुमचे राजकारणी बीन वाटे मदल्यान पळोवन गेले पळय कितें आसा आमी स्टार्टिंगच्यान गोवोरमेंटाक जेन्ना रिक्वेस्ट करताले लोकांक विश्वासाक घे आनी करा म्हणून पूण थोडे राजकारण्यान आनी जे WRDन कितें केलें तेंचे भितर लोकांक तेणी ग्रांटेड धरलें आनी हांगा जबरदस्ती हांगा अंधाधून ती तेणें गांवां करून उडयलें हांगा लोकांक प्रॉपर्टी खळ्ळें थंय रस्ते वयले फोडून उडयले कोणाक विश्वासाक घेनासतना हें घेनासतना सगळें केलें आमी तेका आमचे कडेन रेडीच आशिल्लें जसो आमी स्टडी करीत गेले ते डीप वचत रावले तेन्ना आमकां खुबश्यो गजाली कळ्ळ्यो तेणी पयलीं पिक्चर कितें क्रिएट केलें की हो फक्त मिराबाग पुरतीच म्हणून बंदारो हो बंदारो हांव जाल्यार एक्चुअली हो मिनी डॅमूच म्हणटा कित्याक हो मिनी डॅम म्हणटा की आमगे जितले वाठार आसा सावड्डे सांगे आनी आमचे कुडचड्यार हे सगळे वाठार तांकां सगळे एफेक्टेड आसा तांकांय आमी विश्वासान घेतले आनी तांकांय समजलें पळय अशें जाल्यार अशें जाता म्हणून हें आमचे कडेन सगळे स्टडी आशिल्लेच पूण फाटल्या दिसा तेणी तें प्रेजेंटेशन केलें आमकां तें पयलून खबर आशिल्लें हेंचे कडेन तें कांयच आन्सर आसपाना म्हणून तेणी फक्त हिरो आनी हिरोईन दाखयला तेजी स्टोरी कशी आसा कितें आसा पिक्चर दाखयलें ना मेन जे लास्ट एंडींग कितें जातलें कोण मरतलो कोण जितू उरतलो हें तेणी कांय सांगलें ना सो तेन्ना आमी तें आनी खूब आशिल्लें आमचे कडेन तेणी अर्दे कडेन तेणी सरेंडर जालें हें आमकां खबर ना म्हणून म्हाज्या कडेन आनी 100 क्वेश्चन आशिल्ले ते हांव विचारपाक सोदतालो पूण तेणी पयलूनच सरेंडर केलें बाबा हें आमकां कांय खबर ना म्हणून तुमी सगळ्यांनी पळयलां पळयतात ते भगत सिंग जे एसएमली भितर सरले आपले आवाज केलो आनी गोंयच्या फक्त मिराबाग पुरती न्हू सावड्डे पुरती न्हू संपूर्ण गोंयच्या लोकांक एक दाखोवन दिलें की आपल्या गांवा खातीर आपल्या देवा खातीर कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक आमी शकता हें उदाहरण ताजें आसा हेंची भुरगीं सुद्दां फाल्यां याद करतलीं लोकांक सांगतले आमच्या बापायन अशें केलें म्हण इतिहास गवा आसतलो आमी पळयतात की सरकार जो आसा तो अंत्योदय तत्वाचेर चलतलो आमी परत अंत्योदय कित्याक म्हणटा की हेंच भारतीय जनता पक्षाचें एक स्लोगन आसा तो फक्त पेपरा पुरतो उरपा येना तेंच्यान जाला की डॉक्टर प्रमोद सावंत बरोच सीएम आसा आनी ह्या दोतोरान ह्या लोकांचे जे गाराणे आसा जे कितें समस्या तेणी सांगला आयकून घेतले आसा आनी तेणी अशीच आयकचे युवा आसा आनी हेवूय युवा जे आसा ते भारतीय जनता पक्षाचेच कार्यकर्ते आसा अशें जावपाक नाका कोण तरी एक सांगता आनी म्हणून ह्या लोकांक सायडीन काडप तूं जेन्ना विचार कर दोतोर की एक मनशाक जेन्ना तूं हें करता तेन्ना 100 लोक तुजी सायडीन वचपाक येना ताका लागून एक मनीस जेन्ना सायडीन वयता तेन्ना 100 लोक तुजे बरोबर आसा ह्या विश्वासान ह्या मिराबागाचो जो बंदार आसा तो तडीपार करचो हो ब्रह्मराक्षस जो कोणें हाडपाक केल्लो आसा मागिलदारान तो सुद्दां हें करचो आनी जे कोणाक कमिशन गेला तें कमिशन खावपाक कार्यामलो देव आसा तो दितलो ना दितलो हें तितलेंच आसा पूण हो बंदारो स्क्रॅप जावप आयज 36 हो कोणाक 36 आसतलो हें सांगपाक नाका तेन्ना ह्या लोकांनी जे सॅक्रिफायस केला ज्या लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा जे लोक तेंचे बरोबर आयज रावले आसा हे खरोखरच एक इतिहास नोंद अशें हें आसा अशें एज्युटेशन जें आसा तें म्हाका दिसता नक्कीच ह्या गोंयांक भितर पळोवपाक मेळटा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे